नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता बोडके तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज नवी दिल्लीत व्हिएतनामाचे राष्ट्राध्यक्ष तो लाम हांचे कडेन उलोवणी करतले. विधानसभा वेंचणुकेचो निकाल जाहीर जाले उपरांत अस्तंत बंगाल, तमिळनाडू, पुडुचेरी आनी केरळांत सरकार घडोवपा खातीर राजकी वावर खर जाला. केंद्रीय मंत्रिमंडळान 5,600 कोटी रुपया परस चड खर्च करून कापूस उत्पादकता मिशन कापूस कांतीक मान्यताय दिल्या. शेतकारांक 4,800 कोटी रुपया परस चड मोलाचो किमान आदार दर दिवन सरकारान शेतकारांच्या हितान निर्णायक पावलां उबारल्यात. आतां पुराय खबरो. विकास सहकार्य हो भारत आनी जमैका मदल्या भागीदारीचो एक प्रमुख आधारस्तंभ आसा अशें विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. एस. जयशंकर हांणी सांगलां. जमैकाच्यो विदेश वेव्हार मंत्री कामिना जॉन्सन स्मिथ हांणी हेर मंत्रिमंडळ सदस्यां वांगडा जाल्ल्या बसकेन उपरांत डॉ. जयशंकर माध्यमां कडेन उलयताले. विदेश वेव्हार मंत्र्यांनी ही चर्चा व्यापक आनी म्हत्वपूर्ण आशिल्ली, जातूंत द्विपक्षीय संबंदांच्या सगळ्या तासांचो समावेश आशिल्लो आनी सहकार्य अदीक घट्ट करपाक नवीन मार्ग सोदले अशें सांगलें. तांणी नमूद केलें की दोनूय देशांनी खुबशा म्हत्वाच्या कबलातीचेर सय केली आनी ठोस परिणाम सुनिश्चित करपा खातीर डिजिटल परिवर्तन, सांस्कृतीक देवाण-घेवाण, खेळ आनी डिजिटल पेमेंट ह्या सारख्या क्षेत्रांत हालींच जाल्ल्या समजिकायेच्या कबलातीच्या प्रभावी अंमलबजावणीचेर चर्चा केली. We reviewed the entire gamut of India-Jamaica relations. We identified new avenues for further strengthening our partnership. We have signed several important agreements, and we discussed effective implementations of MOUs which have been recently concluded in the fields of digital transformation, cultural exchange, sports, and digital payments to ensure tangible outcomes on the ground. अंदू मार्चांत किंगस्टन टाउनांत ग्रामीण उदरनिर्वाह सुदारपाचो प्रकल्प येसस्वीपणान पुराय जाल्ल्याचेर आनी हस्तांतरीत जाल्ल्याचेरय डॉ. जयशंकर हांणी भर दिलो. भारत UN विकास भागीदारी निधी खाला भारताच्या $1,00,000 पालवान हो प्रकल्प चालीक लायला अशें तांणी सांगलें. तशेंच विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. एस. जयशंकर हांणी जमैकाच्या किंगस्टन हांगाच्या वेस्ट इंडीज विद्यापिठांत अ वर्ल्ड इन ट्रान्झिशन आनी भारताच्या प्रतिसादाचेरूय उलोवप केलें. Development cooperation remains a very important pillar of our partnership. In this context, I was very pleased to note the successful completion and handover in March 2026 of the Improving Rural Livelihoods project in Kitson Town, implemented with the assistance of India to the tune of $1 million under the India-UN Development Partnership Fund. विधानसभा वेंचणुकेचो निकाल जाहीर जाले उपरांत अस्तंत बंगाल, तमिळनाडू, पुडुचेरी आनी केरळांत सरकार घडोवपा खातीर राजकी वावर खर जाला. अस्तंत बंगाल विधानसभा वेंचणुकेत भाजपाक मेळिल्ल्या व्हड जैता उपरांत राज्यांत नवें सरकार घडोवपाची आनी सोपूत घेवपाची तयारी पुराय सुरू आसा. ह्या म्हयन्याच्या 9 तारखेक म्हळ्यार गुरुदेव रवींद्रनाथ टगोर हांच्या जयंती दिसा निमतान नव्या मंत्रिमंडळ वांगड्यांची सोपूत घेवपाची शक्यताय आसा. ह्या सुवाळ्याक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आनी केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह हाजीर रावपाचे आसात. तमिळनाडूंत सी. जोसेफ विजयचो तमिळाग वेत्री कळकम TVK पक्ष हो राज्यांतलो एकूच व्हडलो पक्ष म्हणून उदेला आनी ताका 108 सुवाती मेळ्ळ्यात. पक्षाच्या बळिश्ट वेंचणुकांनी पदार्पण केल्या उपरांत नव्यान वेंचून आयिल्ल्या TVK आमदारांनी चेन्नय लागसारच्या पनायूर पक्षाच्या मुखेल कार्यालयान विधिमंडळ पक्षाचे बसकेंत विजयाक आपलो फुडारी म्हणून औपचारीकपणान वेंचून काडला. मजगतीं निवृत्त जावपी मुख्यमंत्री M. स्टालिनान आपलो राजिनामो राज्यपालाक सादर केला आनी ताका मान्यताय मेळ्ळ्या. पुडुचेरी विधानसभा वेंचणुकेत नॅशनल डेमोक्रेटीक अलायन्स निर्णायक जैत मेळ्ळ्या उपरांत एक दीस नव्या सरकाराची निर्मिती करपा विशीं सल्लामसलती सुरू जाल्या. केरळांत काँग्रेसीच्या फुडारपणा खाला UDF सरकार घडोवपा खातीर अनौपचारीक चर्चा चालू आसा. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज नवी दिल्लीत व्हिएतनामाचे राष्ट्राध्यक्ष तो लाम हांचे कडेन उलोवणी करतले. दोनूय फुडारी द्विपक्षीय संबंदांच्या तशेंच परस्पर हिताच्या प्रादेशीक आनी जागतीक प्रस्नांचेरय व्यापक चर्चा करतले. व्हिएतनामाचे राष्ट्राध्यक्ष काल भारताच्या 3 दिसांच्या भोंवडेर नवी दिल्लीत पावले. तांकां विमानतळार गृह राज्यमंत्री नित्यानंद राय हांणी येवकार दिलो. तांचे वांगडा व्हिएतनाम सरकाराचे जायते मंत्री आनी वरिश्ठ अधिकारी हाजीर आशिल्ले. एप्रिलांत ह्या वर्सा व्हिएतनामाचे राष्ट्राध्यक्ष म्हणून वेंचून आयल्या उपरांत राष्ट्राध्यक्ष तो लाम हांची ही पयली भारत भेट आसली.
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आनी व्हिएतनामाचे राष्ट्राध्यक्ष हांच्या मदीं उलोवणी जाले उपरांत जायत्या समजिकायेच्या कबलातींचेर स्वाक्षरी जातली. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आयज सांजे वेळार राष्ट्रपती भवनांत व्हिएतनामी समकक्ष हांचे कडेन बसका घेतली. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. भारताच्या कापूस क्षेत्रांतल्यो अडचणी उणी जायत वचपाची वाड आनी गुणवत्तेच्या हुस्क्याक तोंड दिवपा खातीर केंद्रीय मंत्रिमंडळान 5,600 कोटी रुपया परस चड खर्च करून कापूस उत्पादकता मिशन कापस कांतीक मान्यताय दिल्या. नवी दिल्लीत पत्रकार परिशदेन उलयतना म्हायती आनी प्रसारण मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी फार्म ते फायबर, फॅक्टरी ते फॅशन आनी फॉरेन ह्या सारक्या 5F दृश्टिकोना कडेन हें मिशन जुळटा आनी कापसाची उत्पादकता वाडोवपाचेर लक्ष केंद्रीत केलां अशें सांगलें. आधुनीक पिकावळ उत्पादन तंत्रगिन्यान व्हड प्रमाणात आपणावपाक प्रोत्साहन दिवपा वांगडाच रोग आनी किडीक प्रतिकार करपी चड उत्पन्न दिवपी जातीची बियो तयार करपाचो हे येवजणेचो हेत आसा. हे येवजणेचो फायदो सुमार 32 लाख कापूस शेतकारांक जातलो आनी 2030-31 मेरेन कापसाचें उत्पादन 498 लाख मेरेन वाडटलें असो अदमास आसा. तशेंच केंद्रीय मंत्रिमंडळान आपतकालीन पतपुरवठ्याची हमी येवजण 5.0 मान्य केल्या. अस्तंत आशियांतल्या संकश्टांतल्यान निर्माण जावपी अल्पकाळांतल्यान वेवसायांक मजत करपा खातीर पत हमी आदार दिवपाचो हे येवजणेचो हेत आसा अशें मंत्री वैष्णव हांणी सांगलें. हे येवजणे खाला MSME खातीर 100% पत हमी दितले जाल्यार बिगर MSME आनी विमान कंपनी खातीर 90% हमी दितले. पश्चिम बंगाल आनी तमिळनाडूच्या विधानसभा वेंचणुकांनी 2 आघाड्यांचेर इतिहास घडयलो. पश्चिम बंगालांत भारतीय जनता पक्षान पयल्याच खेपे प्रचंड जनादेश मेळयलो तर तमिळनाडूंत नवीन तमिळग वेत्री कळघम पक्षान सगळ्यांत व्हड पक्ष म्हणून आपलें स्थान निर्माण केलें. हेर विधानसभा वेंचणुकांनी आसाम आनी पुडुचेरीन आपल्या विद्यमान सरकारान परत वेंचले तर केरळान काँग्रेस UDF आघाडीक मतदान केलें. ह्या जैताविशीं उलयतना प्रधानमंत्र्यांनी म्हणलें की भरोसा भारत के महान लोकतंत्र पर, भरोसा परफॉर्मेंस की पॉलिटिक्स पर, भरोसा स्थिरता के संकल्प पर, भरोसा एक भारत श्रेष्ठ भारत की भावना पर. राज्यात वेंचणूक प्रक्रिया पुराय जाले उपरांत वेंचणूक आयोगान अस्तंत बंगालात नवी विधानसभा घडोवपा खातीर अधिसुचोवणी जारी केल्या. अस्तंत बंगालाच्या राज्यपालाक ही अधिसुचोवणी धाडून वेंचणूक औपचारीकपणान सोंपता आनी नव्या सरकाराची निर्मिती करपाची माची तयार जाता. निकाल जाहीर जाले उपरांत अधिसुचोवणी जारी करप हें एक मुखेल घटनात्मक पावल आसा अशें वेंचणूक आयोगाच्या एका वरिश्ठ अधिकाऱ्यान सांगलां. हाच्या वांगडाच अस्तंत बंगालात नवी विधानसभा घडोवपाची प्रक्रिया आयोगाच्या शेवटाक सावन पुराय जाता. शेतकारांक 4,800 कोटी रुपया परस चड मोलाचो किमान आदार दर दिवन सरकारान शेतकारांच्या हितांत निर्णायक पावलां उबारल्यांत. केंद्रीय कृषी आनी शेतकार कल्याण मंत्री शिवराज सिंग चौहान हांणी ह्या वर्सा खातीर रबी पिकाच्या हंगामा खातीर कर्नाटकांतल्या MSMEत 9,000 मेट्रीक टन वयर सूर्यफूल खरेदी करपाक मान्यताय दिल्या. ही आसा एक कळोवणी. आकाशवाणी आल्तीन पणजी केंद्राच्या खबरां विभागा वरवीं खबरां वाचकां तशेंच अणकारक पदा खातीर कराराचेर पात्र उमेदवारा कडल्यान अर्ज मागयल्यात. उमेदवार पदवीधर आसप गरजेचें. पिराय 21 ते 50 वर्सां मजगतीं आसची. कोंकणी भाशेचें गिन्यान तशेंच इंग्लीश कोंकणी आनी कोंकणी इंग्लीश अणकार करपाचें कसब आसचें. प्रसारणा खातीर योग्य आवाज आसपाक जाय. अर्ज करपाची निमणी तारीख 17 मे 2026 आसा. भारतीय हवामान खात्यान फुडले 2 दीस मध्य प्रदेश, विदर्भा आनी छत्तीसगडांत गडगड वीज आनी हलके ते मध्यम वाऱ्या सयत हलको ते मध्यम प्रमाणात पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. दर्यादेग आंध्र प्रदेश आनी यानमात आयज मेरेन आनी शुक्रारा मेरेन, गुजरात, गोंय आनी कोंकण हांगा उश्ण आनी दमट हवामानाचो अदमास उक्तायला. परतेक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज नवी दिल्लीत व्हिएतनामाचे राष्ट्राध्यक्ष तो लाम हांचे कडेन उलोवणी करतले.
विधानसभा वेंचणुकेचो निकाल जाहीर जाले उपरांत अस्तंत बंगाल, तमिळनाडू, पुडुचेरी आनी केरळांत सरकार घडोवपा खातीर राजकी वावर खर जाला. केंद्रीय मंत्रिमंडळान 5,600 कोटी रुपया परस चड खर्च करून कापूस उत्पादकता मिशन कापूस क्रांतीक मान्यताय दिल्या. शेतकारांक 4,800 कोटी रुपया परस चड मोलाचो किमान आधार दर दिवन सरकारान शेतकारांच्या हितान निर्णायक पावलां उबारल्यात. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. मुखावेलें राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयज सांजे 11:30 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.